सर आमच्या मोगाच्या वीक्षकांक मोगाचो प्रणाम मानाचो सलाम. दैवीक सकत मातळ्या श्रेणीच्या आयच्या आवास्वराक तुमकां स्वागत सुस्वागत. दैवीक सकत मातळ्या श्रेणी काल अपूर्बायेचे कार्यक्रम आमी तुमकां पळयल्यान तुमच्या आदारान आनी सहकारान हें सगळें साध्य जालां. ह्या चॅनला मुखांतरी अपूर्बायेचे कार्यक्रम तुमकां पळोवंक आमी येवजन केलां. तुमचो सहकार आदार आनी पाठिंबो आमकां गरजेचो. मोगाचें न्हू औंदूचें वरस ह्या जगाचें वरस म्हूण आमच्या मोगाळ पापसाहेब बेनेडिक्ट 16व्यान परगट केलां. ह्या जाग जावन आसा जेजूचो मणयारी. ह्या जाग जावन आसा जेजूच्या सतान वावरूंचो वावराडी. ह्या जाग जावन आसा धार्मीक बेसान आपली जिणी समर्पीत करूंक निर्धार केल्लो व्यक्ती. जेजून आपल्या कश्ट मरणा जिवनपणा वरवीं मनशाकुळाची सोडवण केली. ह्या सोडवणेचो फळ समेस्तांनी भोगा जाय आनी आपल्या राज विस्तार करी जाय म्हूण ताणें कशी व्हेली. आनी ह्या जाग जावन आसा जेजूची बरी खबर परगट करचो आनी जेजूचें राज विस्तार करूंक भावार्थ्यांक प्रेरीत करचो व्यक्ती. ह्या जाकाचो पत्रोन म्हूण नांव वाडल्या जॉन मारिया वियांनी म्हणटा, जर म्हाका ह्या जाग आनी आंज बडवय सांगता मेळटी जाल्यार हांव पयलें ह्या जगाक नामान करतां, कित्याक सर्गींच्या दिव्याच्यो सवयो ह्या जागा कडेन आसात. असल्या ह्या जगांक आमी मनान देखचें गौरव दिवचो आनी तांचे पासून मागचें गरजेचें न्हय गे. ह्या जाग म्हळ्यार कोण? ह्या जागाक कोणें विसरलें? ह्या जाग आनी लायका मदलें संबंद कितें? जेजू ह्या जागा विशयन कितें म्हणटा? आनी आयज औंदूच्या ह्या जागाच्या वर्सा ह्या जागान आनी आमी कितें करूंक आसा? असली अपूर्बायेची जाणवाय आनी मायेत संदेश मुखान आयच्या आवास्वरान आमकां दितात आमच्या मंगळूर दियेसीसचे गवळी बाब अदीक मनादीक दोतोर एलोशियस पॉल सोस. तर आमी पळोवया, समजोवया आनी मोलादीक जाणवाय आनी मायेत आपणावया. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तुमचे कडेन उलो म्हाका व्हरतो संतोश भोगता. तशेंच हो संदेश तुमकां दिवंक व्हरतो संतोश म्हाका जाता. काल जुनाची 19 तारीख रोमांत आमच्या पापसाहेबान सांत पेद्रूच्या महादेवळांत म्हणजे बाजिलिकांत ह्या जगाचें वरस उक्तावण केलें. कालच्या दिसा तें केल्लें कित्याक म्हळ्यार काल जेजूचें पवित्र काळीज हाचें फेस्त सगळ्या पवित्र सभेंत आचरण करचो दीस. आनी हो दीस ह्या जगाच्या शांतीपणा खातीर मागचो जागतीक दीस जाल्ल्यान कालच्या दिसा ह्या जगाचें वरस पापसाहेबान उक्तावण केलें. हें वरस उक्तावण करचो उद्देश कितें म्हळ्यार आमकां फिरगजांनी सेवा दिवच्या पाद्रापांकी एक शेरोती पत्रोन म्हूण आसा, तो सांत जुआंव मारिया वियांनी. तो एक फिरगज याजक जावन फिरगजेंत सेवा दिल्लो तसलो सांत. तो आमकां पात्रोन आमचो शेरोती. तो मरोन 150 वर्सां सोंपतात आनी ह्या वक्ता आमच्या पापसाहेबान हें वरस ह्या जगाचें वरस म्हूण उक्तावण केलें. काल जुनाची 19 तारीख तावन अनेक वर्सां 2010 जुनाची 19 तारीख म्हणसर हें वरस ह्या जगाचें वरस म्हणून नाम मेरलां. ह्या वर्सा पापसाहेबान म्हणच्या प्रमाणे ह्या जगांनी तांच्या मणयारपणा विशांत इल्लें चडीत चिंतून मणयारपणांत संतोश दादोसकाय भोगूंक तांचें जिवन शांतीपणाच्या वाटेन आनीकी बरें करूंक आनी तांची सेवा ताणें पवित्र सभेंत दिवची ती आनीक इल्ली चड उर्बा तांतूं येवंक ताणें ह्या विशयांत गमान दिजय म्हणून पापसाहेबाचो उद्देश. आनी एक उद्देश कितें म्हळ्यार सर्व भावार्थी क्रिस्तांव लोकान याजकपणा विशांत संतोष पावा जाय, देवाक अर्गां दी जाय
याजके मणियारपण ताची सेवा आमच्या भावार्थी लोकांक मेळटा तांणी ती संतोशान स्विकार करून याजकाच्या शांतीपणा खातीर मागा जाय. याजकांक तांच्या वावरांत प्रोत्साहन आनी सहकार दी जाय म्हणलो होय उद्देश हे वरास याजकाचें वरास म्हणून पापसाहेबान तें नम्यारलां उक्तावण केलां तो जावन आसा. याजक म्हळ्यार कोण? तांकां कोणें याजक केल्ले? कित्याक ते याजक जाल्यात म्हणलीं सवालां आमच्या मोतींत येतली आनी ताची जापी आमकां कळा जाय. ताची जापय तुमकां कळा जाय. याजक म्हळ्यार कोण? कोणाक पळय याजकां ते बरो संपर्क आसा ह्या सवालाक भोव संपेपणी तांकां जाप दिवंक कळटा. कित्याक आमच्या भावार्थी क्रिस्तांव लोकांक एक याजक म्हळ्यार इतलो लागशिलो की तांच्या कुटुंबाचो एक सांदो म्हणले बरी ते लेखतात. कॅनडांत एक समिक्षा जाली. लोक एक याजक विशयांत कितें चिंता म्हणलें तें समजून घेवंक एक सवाल. याजक म्हळ्यार तूं कितें म्हणटाय? तुजे अभिप्राय कळय म्हणून एक सवाल साबार जाणांक ताणें विचारलें. ताची जाप तांचे तावन ताणें आडयली. जायत्यो जापी थंयसर आशिल्ल्यो. एकल्या दादल्याक मनशाक हें कागात येयलें तें सवाल ताचेर आशिल्लें. ताका इगर्जेतय याजकातय मस्त साळावळ कांय नासली पूण ताचे स्त्रीयेक इगर्जेंत मस्त वावर दिताली. याजकातय मस्त लागीं ती आशिल्ली देखून तें कागात तो तेच्या स्त्रीयेक पाशर करता आनी ह्या सवालाक जाप ती कशें बरय म्हूण तो तिका सांगता. तिणें दिल्ली जाप अशी. याजक म्हळ्यार तो देवाचो मोग करचो मनीस. याजक म्हळ्यार तो मनशांचो मोग करचो मनीस. याजक म्हळ्यार पवित्र भाग्यवंत देवा हुजीर भाग्यवंतपणी जिवचो मनीस. ह्या जापींत जायते आटापण आसा. याजक म्हळ्यार तो एक देवान विचललो देवाचो मनीस. तो देवाचो मोग करचो, मनशांचो मोग करचो, मनशांची सेवा करचो आनी देवा हुजीर देवा सांगता भाग्यवंतपणी जिवंक आपणाची जिणी समर्पण दिल्लो तसलो जावन आसा एक याजक. याजका विशयांत जेजू कितें म्हणटा? निमाण्या ब्रेस्तारा ताच्या शिसा सांगता जेवणार तो आसतना जायते संगती तांचे कडेन तो भोव मोगान उलयल्लो आनी तो म्हणलो आनी मुखार हांव तुमकां सेवक म्हूण आपयना. तुमी म्हजे इश्ट जावन आसात. तुमकां हांव इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापातावन हांव कितें समजलां, म्हज्या बापातावन हांवें कितें आयकलां तें सगळी हांवें तुमकां कळीत केलां. याजक म्हळ्यार जेजूचो इश्ट म्हणून जेजूनच सांगलां देखून म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो हें तुमी सगळ्यांनी समजून घेवचें. एक याजक कितलोय सादो जावं, कितलोय हुशार जावं, तो जेजूचो इश्ट जावन आसा. जेजूनच ताका इश्ट म्हणून खाण गेलां. जर तशें जाल्यार एक याजक जेजूच्या हातांत ताचो हात घालून तो जियेता. हाती दिवन कशें दोग इश्ट चलतात तशेंच जेजू आनी एक याजक इश्टगतीच्या त्या बांदांत ते आसात म्हणलें तें आमी समजून घेवचें. याजक कसो जालो म्हणलें आनी एक सवाल. हेब्रोंक बरयल्या पत्रांत आमी वाचता तो मनशां मदलो विसलोलो
मनशांची सेवा करच्या खातीर मागून धाडलोलो. मनशां मदलो तो जाल्ल्यान मनशांचे कश्ट बेजाराय अस्कतकाय तो बरें जाणा आनी देखून तांची सेवा ताका करूंक साध्य जाता म्हणून हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता. तातूंत जो आमी परतून वाचता, कोणूच एकलो हें मणयारपण वो हुद्दो आपुणूच जावन विंचून काडिना. जेजून सयत हें वर्तेपण ताका ताच्या बापान दिल्ल्या शिवाय ताणें जावन विंचुल्लें न्हय, तर आमकां देवान विंचून काडचें. देव कोणाक विंचता, केदाळा विंचता, खंयच्या स्थितीर आसतना विंचता म्हणलें तें कोणाकच सांगूंक जायना. मोइजेक देवान आपयलें जळत्या बोल्यांत तावन. दावीद रायाक देवान विंचलो तो पयस बोकऱ्यांक चलोवन आसल्या वेळार. अशें दुसऱ्या दुसऱ्या तरान नव्या सोल्यांत आमी पळयता जेजून ताच्या शिसांक विंचल्लें कशें. पेद्रूक, सिमोन पेद्रूक आनी ताच्या भावाक आंद्रेक मासली पागतना तेन्ना ताणें म्हळें ये म्हजो पाटलाव कर म्हूण. जाकोबाक आनी जुवांव मासली पागून जाळां सोमां करताले थंयसर तांकां ताणें आपयलें. आनी देखून देव ताका जाय जाल्ल्यांक केदाळा खंयसर आपयता म्हणलें तें देवूच जाणा. आमचो सरलो पापसाहेब जुवांव पौल दुसरो म्हणालो, एक संगत आमकां स्वस्थ जाता, आमकां सोम्यान आपयला. कशें पेद्रूक जाकोबाक जुवांवक ताणें नांव काडून आपयलें गी, तशें ताणें आमकां नांव काडून आपयलां. आनी देखून तातूंत ताचो मोग आमचे तें स्वस्थ दिसून येता. तर सोमी एकल्याक आपयतना ताचो ताका व्हरतो मोग आसा आनी हो मोग ताचे थंय तो ताका आपोणें दिवन तो स्वस्थ करता. तर कशें याजक जातात म्हणलें सोम्यान आपयलां. सोम्यान तांकां मागलां. ताच्या ताच्या गवळीपणांत, ताच्या याजकपणांत, ताच्या मणयारपणांत वांटेली केलां. एक याजक मनशां मदलो विंचुल्लो, पूण मनशान ताका याजक करूंक ना. ताका वर्दीच्या सक्रामेंता मुखांत्र सोम्यान ताका मागलां. ताका आपणाच्याच याजकपणांत वांटेली केल्यात. तो कुटुंबांतावन आयिल्लो, लोकां मदलो आयिल्लो, पूण लोकान ताका पदवी दिवंक ना. ताच्या मणयारपणांत त्या मिसांव ताका मेळटना ती पदवी ताका मेळ्ळ्या लोकांची सेवा, लोकांक मार्गदर्शन दिवची म्हणलें तें आमी समजून काडूंक जाय. कित्याक याजक जातात, याजक जाल्यात म्हणलें आनी एक सवाल. याजक जाल्यात, याजक जातात एका मिसांवा खातीर. फुलटंजेशीन नावार्दीक आर्चबिश्प बरयणार प्रसंगदार तो थोड्या वर्सां आदीं देवादीन जालो. ताका भाग्यवंत म्हूण पासारूंक रोमांत त्या विशयांत वावर जावन तो आसा. तो म्हणटा याजक ताका 3 कामां आसात. पयलें ताणें भाग्यवंत करूंक, दुसरें शिकोवंक, तिसरें बोगसाणें दिवंक. भाग्यवंत करूंक लोकांक,
ताचें मण्यारपण आसा. लोकांक सक्रामेंत वांटून, लोकांक सारकें मार्गदर्शन दिवन, लोकांक पवित्र साबेंत तांची जिणी देवाच्या कुशेक खाल जावन सरी जावन जिवंक शांतीपणांत तांकां मुखार व्हरूंक एक याजकाचें मिसांव. कशें देवान मोइजेक विंचलो आपणाच्या परजक बसायल्ल्या गांवांक ताणें व्हरून पावय जय म्हणल्या खातीर गी, तशेंच एका याजकाक सोम्यान दिलां मिसांव ताच्या परजक बावार्थी लोकांक बसायल्ल्या गांवाक म्हणजे सर्गींच्या राजाक ताणें व्हरून पावोवच्या खातीर आनी त्या खातीर तांकां शांतीपणाच्या वाटेन भागेवणपणाची जिणी जिवंक तांकां तो आपणाचें मर्यादपण उपयोग करन अशें तांकां बरी वाट सोंपोवंक आदार दिता. दुसरें, तांकां शिकोवचें मिसांव लोकांक ताणें शिकोवंक आसा. शिकोवचें पवित्र सभेचें तें शिकप. पवित्र सभा कितें शिकयता तें लोकांक ताणें शिकोवंक आसा. आनी पवित्र सभेंत आसचें तें दैवीक चिंताप तें आपोस्तलांत तावन देंवोन आयिल्लें तें सोम्यानच आपोस्तलांक शिसांक शिकयल्लें तें पवित्र सभेंत तें आसा. आनी एक याजक लोकांक तीच शिकोवन दिता. जेजून दिल्ली शिकोवन पवित्र सभे मुखांतर लोकांक ताच्या शिकोवणेन ती पावयता. हें जावन आसा ताचें आनी एक काम. लोकांक शिकोवचें, देवाचें उतार तांकां मोडून दिवचें, ताचो अर्थ सांगचो. देवाच्या उतरा प्रमाणें ताणें तांची जिणी मांडून हाडूंक तांकां गरजेचें मार्गदर्शन दिवचें. शिकयतना तांकां मार्गदर्शनय दिवची एक विशेश गरज आसा. खंयचें सारकें न्ही, खंयचें चूक, खंयचें सोमा, तें मार्गदर्शन पवित्र सभे मुखांतर आपणाच्या लोकांक एका याजका मुखांतर सोमींच कळीत करता. आनी तें मिसांव एका याजकाचें. आनी तिसरें, बोगसूंचें. पवित्र सभेंत आपोस्तलां मुखांतर बोगसण्याचो साक्रामेंत, राजी संदानाचो तो साक्रामेंत, कुमसाराच्या साक्रामेंता मुखांतर एक याजक लोकांक मेळासो करता. आनी हें याजकान मात्र करूं येता. कोणाची पातकां तुमी बोगशितात तीं बोगसतलीं, कोणाचीं पातकां तुमी बोगशिनात तीं बोगसूंचीं नात. आनी हें मिसांव प्रत्येक जावन एका याजकाचें जावन आसा. याजकाक ती पदवी आसा. क्रिस्ताच्या नांवान, क्रिस्ताच्या जाग्यार रावून तो लोकांची पातकां बोगसून तांकां देवा कडेन राज्य करता. परत देवाच्या मोगान जिवंक तांकां प्रेरण मार्गदर्शन तो दिता. याजकाक आसा आपोणें सदांच सोम्या सांगाता, सोम्याच्या इश्टगतीन जिवंचें. ह्या वर्सा पाप साहेबान दिल्ल्या उल्या प्रमाणें एका याजकान आपणाच्या मुण्यारपणांत उर्बेन आसाचें. ताची जिणी तांणी चड आनी चड क्रिस्ता बरी जावंक प्रयत्न करीचे. सांग पावलान म्हणले बरी, हांव जियेतां, हांव न्ही क्रिस्त म्हजे तें जियेता. देखून एका याजकाक म्हणटा तो आनी एक क्रिस्त म्हणून. म्हळ्यार क्रिस्ताचो जागो तो काण घेता. क्रिस्तान कितें केल्लें तें तो करता. तो आनी एक क्रिस्तच जावन आसा. क्रिस्त तो घडटना ही म्हजी कूड तुमचे पसो समोर पोवची. पातकां बोगशितना हांव तुजीं पातकां तुका बोगशितां. अशें म्हळ्यार
जेजूच्याच नांवान जेजूच्या जाग्यार आसून ताणें हें साक्रामेंत वांडचें देखून तो आनी एक क्रिस्त जावन ताणें आसा जंय ताका पळयल्यान ताका बोगा जंय तो क्रिस्ताचो म्हणयारी मात न्ही क्रिस्ता बरी तो आसा म्हणल्यार तसलो संदेश एका याजकान मेळचे बरी ताणें जिवंक आसा म्हूण पापसाहेब ह्या वर्सा प्रत्येक तरान याजकांक उलो दिता. दुसरें लोकांक ह्या वर्सा पापसाहेबान उलो दिला ताणें याजकां थंय अभिमान मोग मैपास ताणें दाखयचें म्हणून याजकपण सेवेचें तें मणयारपण तो लोकांक सेवा दिता. लोकांची आत्मीक जिणी ती उर्बेन जिवंक आदार दिता. याजक ताच्या मणयारपणांत जेजूचें मिसांव जारी करता आनी ह्या मिसांवा मुखांतर देवाच्या परजेक देवाच्या मोगांत जिवंक तो आदार दिता. पापसाहेब लोकांक प्रत्येक उलो दिवन म्हणटा याजका तें अभिमानान ताणें चला जाय. याजकाच्या शांतीपणा खातीर ताणें मागा जाय आनी अशें याजकान ताचें मणयारपण उर्बेन जिवंक तांणी ताच्या मागण्यांचो सहकार दी जाय म्हणून. भावानो भयणीनो तोच उलो आमी तुमकां दिता. तुमचे याजक तुमच्या खातीर तुमच्या फिरगजांनी सेवा दिवन आसात. जायतो त्याग तांणी केला. जायते सॅक्रिफीस तांच्या जिणेंत तांणी करचे पडटात. हें सर्व तुमची सेवा करच्या खातीर तुमच्यो गरजो सुदारचुच्या खातीर. तशें आसतना तुमी याजका तें मैपास मोग अभिमान तुमी दाखोवंक जाय. तांकां तुमी बरें करतना प्रोत्साहन दिवंक जाय. कितेंय चड उणें जाल्ल्या वेळार तें व्हडलें करून परगट करच्या बदलाक खासकेन वैयक्तीक तरान तांकां मेळोवन कितें समा दिसना तें तांकां कळीत करचें तें भोव चड सूक्त जावन आसा. हेंय तुमी केल्यार एका याजका तें तुमकां मोग आनी अभिमान आसा म्हूण तातूंत दिसून येता. हें तुमी करूंक हांव उलो दितां. ह्या वर्सा याजकाच्या वर्सा आमी एक मागणें केलां. हें मागणें तुमी याजका खातीर सदां म्हणा जाय. तुमच्या कुटुंबाच्या मागण्या सांगाता ह्या तेर्सा सांगाता तें मागणें म्हणून इगर्जेंत सांगाता मेळिल्ल्या वेळार तें मागणें म्हणून अशें तुमी तुमच्या याजकांक ह्या वर्सा प्रत्येक तरान मागण्याचो आदार तुमी दितना याजक तांच्या जिणेंत आनीक उर्बेन भरतले. सेवेंत चड आनी चड ती उर्बा दिसून येतली आनी तांच्या जिणेचें शांतीपण जोडूंक तांकां साध्य जातलें. हें जावं दी. जेजूच्या पवित्र काळजाच्या फेस्ता दिसा याजकाचें वर्स उक्तावण केल्लो उद्देश याजका खातीर मागचो तो जागतीक दीस. पूण तो एक दीस मात्र याजका खातीर मागचो न्हय जावं दी. पूण आमी याजका खातीर केदाळय मोगोंक उडास दवरया. कित्याक तांची जिणी संवसाराक फाट करून संवसार कितें दिता तें सोडून देवांतय मग्न जावंक देवाच्या सेवेंत तांणी चड आनी चड समर्पीत जावन जिवंक कश्ट आसा. आनी त्या तशें आसतना तुमचो मागण्याचो सहकार चड तांकां गरज आसा. जेजून निमाण्या जेवणाचेर याजकां खातीर प्रत्येक तरान मागिल्लें
बापा तांकां तूं एकवटान सांबाळ. हांव संवसारा खातीर मागिना पूण हांव तांचे खातीर मागतां, कित्याक ते संवसाराचे न्हय. संवसार सांडून ते तुजी सेवा करच्या खातीर समर्पीत जाल्यार तांकां सदांच तूं राख आनी सांबाळ. तांकां तूं मोगान सांबाळ, एकवटान सांबाळ. तांची जिणी सदांच तुका मेचवोची जावं दी. हें सोम्याचें मागणें, हें मागणें आमचें जावं दी. म्हणून हांव तुमचे कडेन विनंती करतां, तुमच्या मागण्यांत आमी ह्याजक चड चड उर्बेन आमची सेवा तुमच्या खातीर दिवंक आमकां तुमचो आदार दिया म्हणून परत तुमचे कडेन हांव विनंती करतां. ह्या जकांच्या वर्सा पापसाहेबान इंडुलजन्स पाठयला. ह्या इंडुलजन्सा विशयांत तुमकां हांव सांगूंक खुशी व्हरतां. पयलें इंडुलजन्सां ह्या जकांनी कशें जोडचें आनी तशेंच सभावार्थी लोकांनी कशें जोडचें म्हणून. ह्या जकांक पयलें इंडुलजन्सां म्हळ्यार त्या शिक्षेची माफी जोडचो उपाय. जोडीचे जाल्यार कुमसार जावन पापसाहेबाच्या तेसावा खातीर मागाचे, तशेंच भावार्थ उसारेचे हें सक्तांनी करूंक आसा. आतां ह्या जकांनी हें प्लेनार इंडुलजन्स कशें जोडचें. सक्रामेंता मुखार सकाळींची वा सांजेची पवित्र सभेची मागणी म्हणचे आमकां ब्रेवरी म्हणलें मागणें आसा तें आमी म्हणचें. तांचे थंय गोळीक उदारपण आनी लोकांक सक्रामेंत आनी विशेश जावन कुमसाराचो सक्रामेंत दिवची उर्बा आसा जें हें परिपूर्ण म्हणजे प्लेनार इंडुलजन्स जोडूंक साद जाता. ते इंडुलजन्स अंतरलेल्या ह्या जकां खातीर भेटोव येता. हेर इंडुलजन्सां जोडचे जाल्यार ह्या जकांनी तांच्या शांतीपणा खातीर पवित्र सभेन मंजूर केल्ली मागणी म्हणचे इंडुलजन्सां सरिल्ल्या ह्या जकां खातीर भेटोव येता म्हणटा पापसाहेब. भावार्थ्यांनी लोकांक कशें इंडुलजन्स जोडचें. मिसांत भाग घेवन खंयची बरी करणी आदारन ह्या जकांच्या साध्यपणा खातीर मागाचें. हें परिपूर्ण इंडुलजन्स ह्या जकांनी जेजूच्या काळजा सारकें जावच्या खातीर भेटोव येता. ही इंडुलजन्सां ह्या जकाचें वर्स सुरू जावच्या आनी आखेर जावच्या दिसा हर एका म्हयन्याच्या पयल्या ब्रेस्तारा जोड येता. पिडेस्तांक फावो तें कारण आसून इगर्जेक येवंक जायनासच्यांनी परिपूर्ण इंडुलजन्सी जोड येता. तांणी इंडुलजन्स जोडूंक न मेळिल्ल्या दिसांनी ह्या जकाच्या साथीपणा खातीर मागाचें. तांच्या पातकांची दूख धरीचे, तांची पिडा शिडा आनी कश्ट मोरये मोरिफात देवाक भेटयचे. हेर इंडुलजन्सां जोडचे जाल्यार हर एक पावटी 5 आमच्या बापा, 5 नामान मोरयो आनी 5 आनंद बापा वा पवित्र सभेन मंजूर केल्लें मागणें म्हणचे. ही मागणी ह्या जकांनी भाग्यवंत जावच्या खातीर जेजूच्या पवित्र काळजाक भेटयलेली जायचे. हे पापसाहेबान ह्या जकाच्या ह्या वर्सा आमकां एक विशेश देवाची खाकुळट जोडचो एक उपाव दाखोवन दिला. भावानो भयणीनो, हो आमी उपयोग करन इंडुलजन्स जोडूंक आमचें प्रयत्न जावं दी. तुमकां देवाचो आशिर्वाद दिवं दी म्हणून हांव मागतां. देव बरें करूं. विशाल चिंतपी गुण भवार्थी आमच्या दिएसीसचे गवळी बाप अधिक मनाधिक दोतोर एलोशियस पॉल सोस ह्या जका विशयंत आपल्या संदेशान भोव अपुर्बाची जाणवाय आमकां दिल्ल्या खातीर आमी तांकां काळजाच्या गुंडायेतावन देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या सगळ्या गवळीक वावराचेर देवाचें भरपूर आशिर्वादां मागता. दैवीक सकत तांकां सदांच राखूं दी हें आमचें मागणें जावन आसा. आनी मोगाच्यानो, आयच्या दिसा जुन्याच्या 21 तारखेर आपलो जल्म दिवस आचरच्या गवळी बापाचेर अधिक मनाधिक दोतोर एलोशियस पॉल सोस बापांक सगळ्या दैवीक सकत पंगडा तर्फेन आमी जल्म दिवसाचे शुभाशय पाठयता. लांब भाव, बोळ भलायकी, मोतीक शांत समाधान आनी सर संगतींनी जैत तांकां फावो जावं दी.
आनी असले सबार जल्म दिवस आचरसूचे भाग देव तांकां फावो करून दी म्हणलें ह्या आमच्या सगळ्या दैवीक सगळ्या पंगडाचें आशा आनी मागणें जावन आसा. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, dear. Happy birthday to you. देव बरें